हे आमगे पडटा बोर्डा रोडाचेर पावस ना म्हूण लोकांनी रोजार केलें आनी देवान पावस धाडलो आनी आतां अजून पावस सारको पडना पासून बट हिंगचो हे वेस्ट ऑफ वॉटर पब्लीक रोडाचेर हे आतां बोर्डा BM सर्विसींग आतां मातशें मुखार 2 किलोमीटर पासून PWD ऑफिस सारकें इतू तेंको ना 2 किलोमीटर बट PWD हिंग खबर ना जाल्यार हांव नका आतां इतू बोगले हें आसून आनी दुसरें म्हणटा हिंगे कॉन्सुलर आहा इतू बोगले ताकाय खबर ना जाल्यार म्हाका खबर ना सो हांव मागोता हे भाशेन उदका लोड हो वेस्ट जावप तितलें उदो आनी उण जावप लोकांक सो जात जाल्यार बेगीन PWD येवन हें बंद करपा जाय हांवें तांकां फोन मारून सांगिलां यो म्हूण सो हांव म्हणटा हे भाशेन निग्लेक्ट करप उदो वचप आनी PWD इतू बोगले ऑफिसां सारकें फातोर्डा स्टेडियमा कडेन तेंकोन हें बट तें कोण येयलो नाय आनी तेंकां कोणूय गेलो ना तेंकां फकत गोवोरमेंटा सॅलरी मेळ्ळ्या पुरो मागीर लोक घालता की ते मिनिस्टरांचेर हें जे ऑफिसां कोण बसताय PWD हें तेंगे काम हेंचेर एक्शन घेवपा जाय PWD मिनिस्टर आहा तेणें हें कितें हे भाशेन निग्लेक्ट करप सारकें तेंकोन आहा PWD ऑफिस आतां सारकें म्हणल्यार सरावली डॅम पासून बोलो ना उदकान बट हेंचो उदो वेस्ट आनी अशें लोकांक हिंगा फातोर्डा लोकांक हिंगा प्रेशर ना आतां उदकाचो उदो मेळना मॉर्निंग येयल्यार इवनिंग आसना आतां हे भाशेन तर उदो वेस्ट जावप आनी हे भाशेन तर लोकांक त्रास जावप जाल्यार आनी ऑफिसां बसून तर PWD पागार आहाय गोवोरमेंटाले हेंचेर एक्शन जावपा जाय कित्याक इतू बोगले आहा हें ऑफिस PWD हिंगा आख्खे फातोर्डा PWD ऑफिसां म्हळ्यार जाता बट एकूय ऑफिसर हे रोडान वयतना येतना दिसती पडना जाल्यार म्हाका खबर ना तुमगेले PWD पायप फुटलो आहा आनी सारकें तुम कोणे आं कितें म्हणटा होय होय थिंगा तुमी इतले बोगले तुमचे PWD ऑफिस आसून तुमी कोणाक तें सगळें बरें आहा बट हें हिंगा पायप फुटोन सगळें उदक रोडा वयल्यान फ्लोट जाता मरे गो चड उदक वयता बंद केलें म्हणजे कितें जाता आतां लोकांक उदक ना जातलें मातशें तुमी सकाळचो ना हांव हिंगा म्हाका नेबरान सांगिलां हांवें मागीर वदवरान तर तुका खबर आसलें जाल्यार तुमी हें उदक कितें हें न्ही कोणें बंद करूं ना तुमचे कोण मनीसूय ना मरे हिंगा वद्दे वर तर तुमकां ऑफिसरांक खबर आसता हिंगा पायप फुटोन उदक वयता बाबा आयक 1 मिनट पात्रांव तुजें नांव कितें विराज बाबा विराज तुमकां तर वद्दे वर जालें हिंगा पायप फुटोन उदक वयता म्हूण खबर आहा जाल्यार एक तरी मनीस धाडून तुमी हिंगा हें बंद हें मातशें चोवपा तरी जाय न्हू तुमी आतां लायन बंद मारप म्हणजे हिंगा बोड्डा लोकांक उदक ना जावप आनी तुमी केन्ना येवन मागीर उदका काम करतले विराज रातचे 8 9 अरे रोड फुटोन हिंगा उदक भायर सरला मरे हय ना रे बाबा यो आनी बाबा ऑफिसान रावनाका यो आनी चोय हिंगा रोड बुराक पडोन हांवें झाडां घायलां भितर आतां लोकांची गाडयो पासून रोमो शेकता भितर आं तुजो मनीस धाड आनी चोय ते ब्रेकडावन न्हू बाबा रोड फुटोन उदक वयर येयला मातशें धाड बेगीन हांव आहा थिंगा तुम्ही पळयतात GNH Empowering Tribal Entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.